Welcome back. Residents of Chirputenkurti are under tension. This is because high tension wires are passing over their houses. They want the government to conduct an inspection of the area so as to be prepared in case there is any untoward incident. Here's more. The authorities are now worried if anything should happen during the monsoons. The authorities say that many of them have not even taken permission to build their houses, but the houses are there for all to see. The sarpanch promises to talk to the owners on the issue and start the process of sorting things out. ही माझ्या फाटल्यांची बिल्डिंग दिसता ही टोटल म्हाका दिसता इलिगल थिंग दिसता कारण वयल्यान ही उरल्या हायटेन्शन हें गेल्ली आहा लायन गेल्या इलेक्ट्रिसिटीची आनी हेजे पण ही बिल्डींग आज उबी जाता तेजी फाटल्यानूच जाल्या खूब अशी बिल्डींग जाल्या हायटेन्शन पण जाल्या आनी तेंकां कशें परमिशन पंचायतीन दिलां टी सी बीन दिलें म्हाका कांय समजना आनी आयज सरपंच सांगता की फुडें आमी हें सगळें रेगुलायज करतली घरां चडशीं टोटल 85% तरी म्हाका दिसता हें सगळें इलिगल आहा आनी तें आयज असले हितून कशें रेगुलायज करता कांय समजना आनी हांगसर जे घरां रावतले तेंकां इतलें डेंजरस आसा पावसां बी तेजें भितर न्हू वीज पडली कितें जाल्यार तें रोखडें तेंकां इफेक्ट जातलो पूण अशें परमिशन कशें दिता आसलें घरां कांय समजना आतां कोण एक्सिडेंट जावपाक शकना हांगा हांगा जावना पूण हेज्या फाटल्यान एक जाल्लो आसा एक भुरगो असोच लागलेलो आनी तो ऑन द स्पॉट तो गेला आतां न्यू बिल्डींग जाता पळय ते थोडे कामगार काम करतात मागीर तेंकां कशें काम करता कांय समजना कोणाच्या लायनीची पोंच्यान सुद्धा घरां आहा पळय लायनीच्या पोंच्यान आसा रस्त्याच्या सायडीन आसा खूप इलिगल आसा आमी आतां ताका लागून पंचायतीन कितें केलां ह्या घरांचो असेसमेंट करपा खातीर प्रोसेस सुरू केला फायल भोवतेक 8 दिसां भितर येते आतां परिस्थिती कितें आसा प्रत्येकाक लायट जाय रस्तो जाय गटार जाय आनी आमचे कडेन ताचो रिकॉर्ड कांय ना तो एकूय पयसो बरे बरे लोक कोट्यांनी रुपयाचे बंगले बांदता रजिस्टर करिना तुमकां पयलीं पंचायती खबर आशिल्लें हांगा इलिगल जमीन आसा इलिगल घरां बांदता खंयचे पंचायतीचो प्रोसेस कितें आसा पंचायत आपूण जावन कित्यानूच इनवॉल्व जायना जेन्ना एखादी कंप्लेन येता नाजाल्यार परिस्थिती कितें जाता आज सगळे 2 नंबरान चलता पंचान कोणाचेर कंप्लेन घातली म्हणजे पंच कितें खावपाक पळयता अशें जाता हय काय ना कोणी कंप्लेन करता मागीर लिगलायज कशें करता तुमी लिगलायज म्हणजे आतां कितें आसा म्हज्या वॉर्डांचे थोडे थोडे आसा हांवें तांकां सांगलां तुमी सेटलमेंटान येता इलिगल बांदली चूक केली तुमी आतां सगळो प्रोसेस करा म्युटेशन करा पार्टिशन करा कन्वर्शन करा आनी लायसन घेया कृष्णा नायक फॉर गोवा 365 फ्रॉम कुर्टी.